नया इश्यू ह्या फावटी रेज करपाक चड गावोंक ना, पण जे आमचे मेन इश्यूज असले लाटंबारचे इंडस्ट्रियल इस्टेट किंवा आमचो पॅडी फील्ड लास्ट टाइम आम्ही मुळगांव हॉस्पिटलाचो सेंट्रल गव्हर्नमेंट जे हॉस्पिटल ESIच्या हॉस्पिटलाचो इश्यू रेज केल्लो. ह्या फावटी तो इश्यू सॉल्व जाला. ऑलरेडी आमकां गव्हर्नमेंटान 20,000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली आसा आणि एश्युरन्स दिला की फुडल्या 2 म्हयन्यान आमचे त्याचे फाउंडेशन जातले. इट्स 150 बेडेड स्पेशालिटी सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल मुळगांव येतले. ते मेन आसा तो लाटंबारचे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. आज क्वेश्चन आसा, जर टायम जालो लास्ट तो क्वेश्चन येतलो, त्याचेर खूब डिस्कशन जातले. मायनिंगेचो इश्यू लास्ट टायम आमी खुबसो रेज जाल्लो आसा, ताचो खुबसो सॉल्व जाल्लो आसा. तरी आमकां थोडे डावट आसा अबाउट मायनिंग. जे आमचे वर्कर्स आसा तांकां तीच कंपनी आनी तेच जागेर परत जॉब दितली काय ना ते. सो हो म्हजो एक इश्यू आसा. आज टायम गावलो तो इश्यू रेज करतलो आसा. ऑलरेडी दे हॅव एग्रीड की त्या वर्कर्सांक ते परत जॉब दितले म्हणून आनी तांची सर्वीस कंटिन्युटी रावतली. कित्याक खुबशे जाण कशे आसात, कोण 50,000 कोण 56, कोण भुरगे आसात, पण एकदां मनीस 50 जालो काय चेंज द जॉब, नाल्यार एक नवो जॉब जर सुरू जालो ताका मागीर रिटायरमेंट बेनिफीट काय गावपाचें ना. सो हे 2 जे इश्यूज आसात आमचे मेन आसा. तिसरो आसा तो स्पोर्ट्स ग्राउंडाचो इश्यू आसा. स्पोर्ट्स ग्राउंडाचो इश्यू आमचे कडेन जागा ना, आमच्या सरकारा कडेन जागा ना, गव्हर्मेंटाची जागा ना. सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केला की आमी आतां ती जागा विकत घेवपाची प्रोबेबली ह्या टर्माक, आनी नेक्स्ट टायम तो आमी स्पोर्ट्स ग्राउंड हे करचो, बिल्ड करपाचो. ऑलरेडी मास्टर प्लॅन बिचोलीच्या स्पोर्ट्स ग्राउंडाक जागा आयडेंटिफाय केल्ली आसा, बट इट इज आमची न्ही, ती खंयची तरी प्रायवेट कंपनीची आसा. आज जो मेन इश्यू आसा तो बिचोलीन चड क्वेरी ना बाबा, पूण 5 गांवांनी थोडे क्वेरी आसात आनी आतां क्वेरींग कशें आसा तांकां लिगल परमिशन दिवपाक गव्हर्मेंटान अलाउड केला. सो तांच्यांनी एकदां परमिशन घेतलें काय तांच्यांनी लिगली हें करूं येता, क्वेरी काडूं येता. आमकां कांय इश्यूज ना तांचे.